2 दिसा पयलीं म्हणजे 28 तारखेक आहा तो रातचे 10:30 सुमार म्हणटा तो हे एरियेक हांगासर बिबटो येयलो. बिबटो येना फुडें जे पयलेंच जे घर मेळटा पळय त्या घरान एक वरांड्याचेर कुत्रो आसलो तेजे हेचेर तो कितें तरी खातालो थंयसर त्या हेचेर आनी तेणी त्या बिबट्यान पर्टिक्युलरी ते दिसा येवन ताका म्हणटा त्या कुत्र्याक थंयसर म्हणटा तो उखल्लो हेचेर आनी उखल्ल्या उपरांत अशें जालें आवाज येना फुडें लोकूय भायर येयले पळयले जाल्यार बिबटो ताका घेवन तो हें वयतालो. कित्याक आतां कितें जालां गेल्या वर्सा आमी 2 बिबटे हांगासले ट्रॅप केल्ले म्हणल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगून तेजे आनी त्या प्रमाणे अशें जर बिबट्यांचो संचार जर हो जर हे एरियेक जर जायत रावलो जाल्यार वातावरण भयाचें दिसताच हेचेर. पूण तितूंतल्या आमची ड्युटी आसा ती तितून की प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हणून तेजे हेचेर आनी ते प्रिकॉशन म्हणजे इमिजिएटली दुसरे दिसा म्हणटा ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक लेटर दिलें की अशें अशें हांगा परत म्हणटा ती एटेम्प्ट्स जाल्ले आसा जाल्या म्हणून तेजे हेचेर आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी FROक लेटर दिलें. FRO कडसून तेंच्यांनी चीफ फॉरेस्ट रेंज ऑफिसराक लेटर फॉरवर्ड केलें आनी ताणें तांकां कितें सांगलें की तुमी सद्या पेट्रोलिंगाक 1-2-3 दीस थंय करा म्हणून ते एरियेचेर की रातचे वचून थंय रावपाचें आनी पेट्रोलिंग करपाचें वा कशें कितें येता कितें करता तो हेचेर. त्या प्रमाणे आतां कंटिन्यू आयज 4थो दीस जालो ते पेट्रोलिंग हांगासर करतात. पूण त्याच्या उपरांत काय त्या बिबट्याचो हांगासर तांकां कांयच हें दिसूंक ना तेजे हेचेर परत. पूण तो केन्ना येता तो कळना न्ही तेजे हेचेर. म्हणून ताका लागून आमची रिक्वेस्ट आसा तेजेर की हांगासर तो केज आहा पळय ते केज हाडून लावपाची तेजेर आनी ताका तो ट्रॅप करपाचो. जेणे करून आतां कशें आसा बिबटो म्हणना फुडें प्रत्येकाक म्हणटा ते हेचेर हांगासर आतां मनान भंय जाल्लो आसा हेचेर. लोक हांगासर आतां 9-10 जाल्या उपरांत भायर सरपाक सुद्दां भिराना. आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा थंय की सद्या तरी तुमी थंय बाबा भुरग्यांक जावं आनी कितें तुमचे कडेन कुत्रो जर कोण आहा जाल्यार ताका सांबाळून तुमी दवरा म्हणून तेजेर. कित्याक अशें एटेम हे परत जावप हे बरोबर न्हू म्हणून तेजे हेचेर. ताका लागून गव्हर्मेंटानूय म्हणटा तो हेचेर आतां सिरियसली हे म्हणटा तो विचार करपाक जाय. जर अशें जर वसाहतीन जर बिबटे येवन जर डायरेक्ट कुत्र्याचेर हल्लो जावं फाल्यां काय आनी कोणाचेरय हल्लो करपाक शकता तेजेर आनी ती अघटीत घटना घडची न्ही म्हणून आमी म्हणटा ते प्रिकॉशन घेता हांगासर. त्याच प्रमाणे सरकारान म्हणटा ते हेचेर योग्य अशी दखल घेवची हेचेर आनी ह्या बिबट्यांचो म्हणटा तो बंदोबस्त करचो हेचेर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.